सर, ओमकार एलिफंटाचेर कितें अपडेट जावना? शेता पिड्ड्यार जाता, ताका कंपेन्सेशन मेळटलें. सर, ओमकार एलिफंट आहा पळय, ताचेर कितें अपडेट आहा? आतां मिनिस्टर येतलो, फॉरेस्ट मिनिस्टर, ताका विचार. सर, ते शेता पिड्ड्यार जाला, तांकां कंपेन्सेशन मेळटलें काय म्हणटा. आमचे पळय आसा, आमी ऑफिसरांक सांगता, कोणा लुकसाण भरपाय कितें दिवपाक बिवपाक जाय जाल्यार, हत्यान कितें केलें, लुकसाण भरपाय केलें केल्यार तें पळयता, तेणें कितें लुकसाण केलें. अजून आनी कितें खालां बिलां जाल्यार पळोवया. अजून काय येवंक ना. काय खावना तेणें? डिटेल्स काय येवंक ना तुमचे कडेन, डिपार्टमेंटा कडेन? खावना अशें तेणें केळी बी. हय, काबार करून उडयले तेवटेन ताणें सगळें बागायती. खंय ते? महाराष्ट्रा? गोंयच्या वाटेन. गोंया सगळं महाराष्ट्र आसा. गोंयान. गोंयान आहा. येवना मरे अजून. आयला तो. पेडणे न्हय रे. त्याच वाठारान भोंवता तर. खरेंच खबर नाका आमकां, पिशाक काडटा. तामोशे आहा मरे. हय हय. हय, आमी तुमी जाणा, हत्ती जो आसा, आमी हे म्हणटा गणेशाची रूप, म्हणटा आमी गणेशाक देव मानतात, हत्तीक देव मानतात. लोकांचे लोकांक मेळपा येतलो, मेळून लोकां शेतां पिड्ड्यार जाले थोडे. आय I T I I T शेताची तो नुकसानी करता, शेताची नुकसानी करता न्ही. ते पळोवया, ते पळयता आमी. रामा काणकोणकर हय, ते पळयता. गुंडाराज. अति गणेशाचो रूप मागता, गणेश स्पीकर, हांवें गणेशूच स्पीकर जावपाचें. What you? Correct. आज बरो दीस आसा आनी तुवें बरो प्रश्न केलो. आज गणेश सभापती जाता. रामा काणकोणकर assault कशें? तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.